श्री कामाक्षी रायेश्वर रामपुरुष प्रतिष्ठानाच्या शिरोडा कुळावी वांगड्यांनी 18वे नवचंडी अनुष्ठान घडवून हाडले. अनु सुमार 78 यजमानांनी नवचंडीत वाटो घेतलो, देखून विविध कार्यावळी घडवून हाडल्यो. या अनुष्ठानात भाविकांची वड उपस्थिती लाभली. पळयात जन्म जन्मांतर च अखंडित सुख सौभाग्य आदि अनवच्छिन्न मनोकामना पुत्र पौत्र आदि अनवच्छिन्न संकृति संपत्ति प्राप्ति पूर्वकम जगदम्बा कामाक्षी. जय कामाक्षी. श्री कामाक्षी रायेश्वर रामपुरुष प्रतिष्ठानाचे वार्षिक संग्रह नवचंडी अनुष्ठान कामाक्षीचे कुळावी कामाक्षी रायेश्वर रामपुरुष या नावान स्थापन करून आज 18वे अनुष्ठान आज हांगा चालू आसा. आनी हे एका सकाळी 7 सुरू जाल्ले. एका मुख्य एक दांपत थरयता, त्याच प्रमाणे कितली मेळटा तितली कुळाव्याची 50 म्हणा 60 म्हणा कितली मेळटा तितली आमी दांपत्य बसयतात. आनी हांगा पुजा करतात. आमची कुमारिका सण आसता, कुंकुमाचें आसता, आनी एक सवाशीन आसता. अशे प्रकारे हो प्रकट असो हो कार्यक्रम. आनी सांजचो 4 भजन आसता, आनी रातचे पुष्पपूजा आसता कुळव्याच्या अंडरान. ते पुष्पपूजन सांगता आता कार्यक्रमाची. आनी सगळे जे गोंयचे कानाकोपरे आशिल्ले सगळे कुळावी आज हांगा महाप्रसाद घेवपाक आनी आपलो श्रीफळ यज्ञा घालपा खातीर घेवन येतात. आनी तेन्ना सगळ्यांक आमच्या कुळाव्यांक आमी देव बरें करूं म्हणटा. ही नवचंडी केल्यार आतां 18 जाल्ले आसा. 18 वर्स चालू आसा. वेवस्थीत योग्य मार्गदर्शना प्रमाण तांगे सगळ्यो कुळावी एक जावपाची आनी वेवस्थीत तुजे अनुग्रहान तुजे कृपेन कामाक्षीच्या कृपेन ही नवचंडी केले कडेन तांगेले मुखार बरेपंट करून दिवपाचे अशें मागणें आसा तांगेले. त्या प्रमाणे ह्या 18 वर्साची नवचंडी वेवस्थीत करपाचें विधिल्लें आसा. ती वेवस्थीत बरे भशेन केले कडेन मुखार सगळे तांगे वांगड्याचे बरेपंट करून दिवन मुखार सगळीं कामां तांगेली येवजिल्लीं कामां आसात ती मनासर तूं गर्दा करून दिवन मुखार बरेपंट करून दिवपाक जाय अशें मागणें आसा तांगेले. त्या मागणे कारभार सिद्ध करून दिवन मुखार कामाक्षीचे कृपाक प्रसाद दिवन मुखार सगळीं कामां तांगेली मनासर तूं गर्दा करून दिवन बरेपंट करून दिवचें अशें मागणें आसा. जय श्री कामाक्षी. म्हजें नांव सचिन नायक. हांव हांगचो कुळावेचो अध्यक्ष. आनी आयज आमच्या वर्षी पद्दती प्रमाणे संग्रह हवन दवारा नवचंडी अनुष्ठान आज आसा. आयज हे आमचे आयज आमी हे करता ते 18वी नवचंडी. त्या प्रमाणे आमचे सगळे आयज कुळावी हांगा जमलेले आहा. आनी सगळे आमी मेन मुख्य दांपत आनी तितून आमी एक हे बसयता, सवासिनी बसयता आनी नव कुमारिका. आनी आमचे आयज हे कुंकुमाचे आसता. आनी त्या प्रमाणे आमचो फूल आयज दीस आमचो आयज हे आसता. म्हणटकीर त्या प्रमाणे आमचे आयज सकाळीं 7 आमचे कॉमेस जाली 7:30. आनी आयज ती सांजचे हे पर्यंत पुष्प पुजा पर्यंत आमचे सांजे चालू आसतले.